Hello and welcome back to Ingwa News. The retaining gutter slab adjoining Tadmar Shrine at Santanis partially collapsed once again. The structure, built in June 2024, had previously collapsed during its initial construction phase. The latest incident occurred while the smart city workers were laying a 710 HDPE pipeline for sewerage work. Fortunately, no injuries were reported as both devotees and workers managed to escape unharmed. गेल्या वर्ष पावसाचा इथून ते सकाळी उदक भरिल्लें आणि वयल्यान पावसाचें उदक म्हणून ते सगळे सकयल पडिल्ले आशिल्ले पण आनी कितें जालां पळय ते सगळे तशेंच परत कोसळ्ळा आसा थंय आनी आमचें तें टेबल आसा पळय न्ही तेंय पळोवन थोडें भितर कोसळ्ळें आसा आनी ते खूब डीप म्हणल्यार खूब डीप अशें पायप तेंच्यांनी माती काडले आसा ते लागून ते सायडी सपोर्ट ना म्हणटकूच कितें फळी मारल्या पळय न्ही फळीची कितें सपोर्ट आसतलो ते माती ते दुखलत तांणी म्हणून ते सगळे कोसळ्ळे आसा ते आनी अशेंच तेंच्यांनी काम डिले करता जाल्यार पावसाच्या लागीं परत आनी कोसळूं शकता आनी झाडां बी मातशें मार पडपाक शकता हे जावं नाका म्हणून म्हाका बेगीन तेंचें काम क्लियर जावनी म्हणून सांगता खंय ना खंय डेंजर आसा. खूब डेंजर आसा कित्याक दिसान दिसा ते वाडत आहा पळय पडपाचें आमचें ते फुडलें ते मार्बल आहा तसलें फुटून सगळें पडलें आसा ऑलरेडी मागीर एकदा हे झाड वाकलें जाल्यार खूब डिफिकल्ट. खूब डिफिकल्ट कित्याक तेका सपोर्ट काय ना न्ही हे पळय थंय मूळ आहा तेजें पण तेजे ब्रँचेस हांगा पसून ते पावले आसा हय सगळं प्रेशर हे सायडीक. कितें म्हण प्रेशर ते सोंसपाक शकतलो न्ही आतां सकाळीं ते बेसमेंट तेका लूज जालें म्हणटकूच ते कितें जावंक शकता न्ही फाल्यां ते जावचें नाका म्हणून मातशें बेगीन तेजें काम क्लियर जावनी म्हणून सांगता हांव. ओके. किती वर्ष जालें आतां काम ते रस्तो बी बंद आसा लोक बी देवळान कोण येवपी ना सगळे लोक भटजी केन्ना जातली काम आमकां विचारता आमी कितें सांगूं शकता बेगीन काम ते क्लियर केलें की पुरो आशिल्लें आमकां. ओके. हे शिमे वयलो म्हणजे हो ताडमाड. खूब राखणदार खूब जागृत देवस्थान आसा सगळे लोक पण आतां पयलो शिवरात्री जालो शिवरात्री दिसा खूब अशें लोक भरपूर बरयल्ले पण ताका पार्किंग इशू जाता आसलो आनी थंय पत्र मारल्या पळय थंय देवळाची एंट्री आसा आनी थंय भरपूर खचाखच गर्दी जाले तेन्ना ते अशें काय घडूंक ना तें बरें जालें पण आतां ते पत्र बी मारले आसा भुरगे बी ते येता वयता आतां खूब डेंजर आसा. आतां जर आमी पळोवपाक गेले खूब पोकल्लेले आहा ते सगळे. भितर पळय थंय देवळाची एंट्री आसा पळय भितर भितर थंय पसून थोडे पोकळ जाता थंय पसून पोकळ आहा तेन्ना कसो शकता सांगूंक शकना आनी वयल्यान ते फुडें ते फुडें बी कांय ना ते फुडें थंय फ्री आसा तेन्ना सांगूंक शकना सगळे रेंव आसा. सगळें रे सगळें काडिल्लें आसा रे सगळें सपोर्ट काय ना न्ही भितर हय पण देवळां ह्या झाडां मारपाक पडपाक शकता म्हणून मातशें बेगीन तेंचें काम क्लियर करून दिलें पुरो मागीर कितें अचानक ना करचें तें घडलें जाल्यार मागीर कितें फायदो मागीर. हय कित्याक आतां सगळे कडेन आमी पळयलें जाल्यार झाडां सगळ्या कडेन काडून उमटून व्हेलेले आसा डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आनी रिलोकेट केले आनी आमी पळयलां रिलोकेट कितले तरेन सक्सेस जालेले आहा ते आनी आतां पळोवपाक गेले जाल्यार हे पणजेन म्हाका दिसता झाड आनी खंय ना वडाचें झाड. कित्याक आमचे पणजेकार राखणदाराच्या नांवान जागृत जालें आसतलें देवळां ते मातशें बरें काम राखपाक जाय म्हणल्यार अशें जाग्याचेर थोडें काम केलें आसल्यार मातशें